ती भायर आसली. हांव पळयलें तिका. मागीर हेका हो मातसो छातीन दुखता म्हणून म्हणलें हिचे ती थंय न्हिदलेली आसता न्हू. हं. हांव म्हणलें न्हिदला आसतली म्हणून हांव भितून गेलो. हं. पळयतालो तो रुमान. किटला अल्डोना वाठारांतल्यान एक दुखद घटना जंय एकाच घरान दोन भाव भयणां मृत अवस्थेत सापडिल्ल्याची म्हायती मुखार येता. 72 वर्साची एव्हलिना आनी तिचो 68 वर्साचो भाव सेबास्तियन अशें ह्या भाव भयणीचें नांव जावन आसा. नेमकें कितें जाल्लें? अशें कितें जालें की दोन भाव भयणीक आपलो जीव सोंपोवचो पडलो? काय हें कितें वेगळेंच प्रकरण? अशे जायते प्रश्न सद्याक लोकांक उपसूंक लागल्यात. मात पुलिसांच्या अंदाजा प्रमाण खंय तरी भावान पयलीं भयणीचो जीव घेतलो आनी मागीर आपलो जीव सोंपयलो आसूं येता असो संशय पुलिसांनी व्यक्त केला. सुत्रांनी दिल्ल्या म्हायती प्रमाण पुलिसांक एक सुसायड नोट सापडला, जातून हें पावल उखलपा फाटलें कारण कितें आशिल्लें तें नमूद केल्लें आसा. मात हें प्रकरण आत्महत्येचेंच काय तातूंत हेर कितें गूढ लिपिल्लें आसा हें सोदून काडपाक पुलीस तपास अजून चालू आसा. सध्या हांगासर आतां घटनास्थळी कोण कोण पावलेले आसा? सद्या शेजारी पावले. मागीर PI पुलीस सगळे येयले आनी मागीर जालें. PA म्हापशेचे. म्हापशेचे. आणि तुम्ही हांगासरूच आसा. हांव जेन्ना हांगाच तुमकां कळ्ळां तेन्ना हांगासरूच आसा. हांगासरूच आसा. जेन्ना तुमकां ताणें फोन केल्लो पळय तो खंयच्या टायमार म्हटलो तेन्ना उलयतना नॉर्मल आसलो तो उलोवपाक बीन? हय बरो आहलो तो. म्हणजे डेली म्हणजे एज अ फ्रेंड तुजे कडेन उलयता त्या भशेन तसोच उलयतालो तो? तसो जालो. ओके. म्हाका म्हणालो म्हाका छातीन कितें तरी दुखता म्हणून. हां इतलेंच सांगलें. इतलेंच सांगलें. पूण आनी काय उलोवंक ना काय तो? केलो हांवें म्हटलें तूं भिवू नाका हांव येता म्हणून सांगलें. तेचे पयलो म्हणजे ही आयची गजाल न्हू. काल पयर हो मेवलोलो तुका तो? काल पयर मेळ्ळो म्हाका. तेन्ना कसो आसलो? बरो आहलो. म्हाका म्हणालो की सगळी आतां कोणाचे काजार आहा तेंचे सोयऱ्याचे बॉम्बे वयतले म्हणून. आनी मागीर बरो उलयलो आपूण वयता म्हणून. फॅमिली म्हणजे हे काय ना काय तेणें म्हाका फोन केल्लो की म्हाका बरें सांग आनी बेगीन म्हाका वचपाक जाय. हांवें म्हटलें तूं एक काम कर म्हटलें तूं अर्दे वांटे यो हांव तुका अर्दे वांटे येता मागीर हांव हॉस्पिटलान वता. मागीर तो म्हणूंक लागलो की तशें न्हू म्हणून एक काम कर म्हणून म्हाजें एक काम कर म्हणून कितें म्हणलें म्हाका म्हणालो म्हापसा आहा न्हू हें आमचें चर्चीन म्हणालो आपणाक कूर म्हणून तें एक काम कर म्हणून. हांवें म्हणलें पळय तशें उलोवं नाका म्हणलें. हांवें म्हटलें एक काम कर म्हणलें तोच राव म्हणलें पिशावणां करूं नाका म्हणलें. हांव कट केलो फोन आनी मागीर बायलेक फोन मारलो. बायलेक फोन मारल्या उपरांत ती कितें म्हणाली मॅडम तो असो उलयता कितें उलयता म्हणून. आनी म्हटलें एक काम कर एटलिस्ट शेजारी कोण तरी आसतली तांकां मातशें फोन कर हांव तितल्यान पावता म्हणून. मागीर पावता म्हटल्यार मागीर ती बायल म्हणाली अरे पळय म्हाकाय तशेंच म्हणटा म्हणून आपल्या चर्चीन हितून बरें म्हणलें तूं भिवू नाका हांव वचून पळयता. मागीर तितल्यान म्हाका येवंक गावनासलें की हांव हॉटेलार आसलो. मागीर हांवें म्हटलें कितें म्हजें हॉटेल अशें हें करता आनी सोमतो येता तूं राव बरो राव म्हणून सांगलें. हांवें इतलें उलयलो आनी हांव 3:30 जेयलो आनी समजून भायर सरला जाल्यार पळयताल्यार तेजें अशें आसलें. कितल्यांक सुमार पावले तुमी? त्याने फोन तुका कितल्यांक केल्लो? म्हाका 2:30 केल्लो सर. 2:30 केलो. नांव कितें तेजें? तेजें नांव सेबी. आनी आडनांव? आडनांव ओके सेबी. तो तुमचो फ्रेंड आसलो? म्हाजा फ्रेंड. पण कितें सांगलां की आदल्या दिसा झगडी जाल्ली अशें कितें तरी जाल्लें? ना काय अचानक तुका हांगा फोन केलो? मागीर हांवें बायलेक फोन केलो. हांव म्हटलें असो तेजे बायलेक? हय तेजे ओके. बायलेक. ना तुजी म्हणाली सकाळी फुडें म्हणाली तकली दुखता आपली अशें म्हणी तो. हांवें म्हटलें तूं कितें जाल्लें ताका हॉस्पिटलान व्हरून जाल्लें म्हणलें. ओके. तो खंय रावता? तो रावता उस्कय. उस्कय. आनी हें घर? हें घर तेजें आवयचें घर. आवयचें घर. आनी हांगासर कोण रावताली? भयण रावता. भयण रावताली. ताका डेली जेवण हाडून दितालो तो. ती एकलीच रावताली? ती एकटीच रावताली. दिसाक 2-3 फावटी येतालो जेवण जेवण दिवपाक. घेवपाक. मागीर ती कशी हें जाली? तें हांव नको न्हू. ओके. म्हाका तेणें सांगलें की आपूण बरो ना म्हणून हांव येयलो पळोवपाक. इतलेंच सांगलें? इतलेंच सांगलें. बाकी घरांतले भयणीचे बीन अशें कांयच उलोवंक ना तो कितें जालां कितें कांयच कांयच ना? ओके. तो आतां खंयच्या रुमान आनी ती खंयच्या रुमान? ती भायर आसली. हांव पळयलें तिका. मागीर हेका हो मातसो छातीन दुखता म्हणून म्हणलें हिचे ती थंय न्हिदलेली आसता न्हू. हांव म्हणलें न्हिदला आसतली म्हणून हांव भितून गेलो. पळयतालो तो रुमान? रुमान. ओके. दोगांय भाव अबूज जालो. दोगां भाव भयणां जाली. हय. मागीर तुमी कितें केलें? हांव भायर सरलो आनी मागीर पुलिसांक फोन मारया म्हणलें. पुलिसांक पयलीं फोन मारलो. पुलिसांक फोन मागीर पुलीस येयले. आनी तिची बायल? आं? तेची बायल? तेजी बायल मोठी आहा म्हणलें तिका चलोंक जायना. ती येवंक जायना. पावूंक ना. कपडे घालूंक जायना तिका. हांवें म्हटलें तूं थंयच राव हांव पळयता म्हणलें. ओके.
तो कितें काम करतालो काय ना काय तांकां काम भयणीक जावन किती अंदाजे एज किती असतली तांची कोणाची दोघांची तिची खबर ना म्हाका भावाची सेबीची 68 ती 68 ओके एक तर दादलो ती सुसायड आसा सुसायड नोटूय मेळ्ळ्या आनी तितून ताणें म्हटलां की आपले भयणीक पळोवपाक कोण ना फाटल्यान त्या खातीर आपूण तिकाय घेवन वता म्हणून पूण हे प्रिलिमिनरी सो दे स्टार्ट जालां इन्वेस्टिगेशन आफ्टर पोस्टमॉर्टम विल बी इन अ बेटर पोजिशन टू कॉमेंट ऑन दीस कितें सस्पेक्टेड दिसता सद्या कांय ना सध्या काय ना एज ऑफ नाव नथींग असं अशें कोणी कितें नोट बीन तेणें दवरलो अशें कितें हय सिसूड नेट दवरला तेणी तें सांगलें तुमकां आतां सुसायड Yes. दवरला म्हणून. इन्व्हेस्टिगेशन चालू आहा हय एक भावाचें तें हँगींग जालां सो इट इज अ सुसायड लुक्स लायक अ सुसायड केस अँड द सिस्टर apparently has consumed something so seems to be some maybe overdose of medicine or poisoning that only the postmortem and the visceral report दाखयतले म्हणून सद्या इट्स अ वेरी ट्रॅजीक स्टोरी तिका एक भयण तेंगे एक भयण आसा ती सांगताली ती बायल आसलो थिंगा तिका प्रॉब्लम जाताली सदां सीक आसताली आनी तो येतालो ताका औखदां दिवपाक आनी तेजी भलायकी चोवपाक म्हूण तेकाय पासून प्रॉब्लम जाल्ले तो बरो नाशिल्लो म्हूण तेगे तालिगांव घरा गेलो तेन्ना ती काय सांगता खंय आनी मागीर आयज तें सुसायड केलो सो सुसायड नोट पासून दवरलो तेणे फाटल्यान आनी आमचें चड सांगूं जायना कित्याक पुलिसीन इन्वेस्टिगेशन करूंक पडटलें कित्याक चड फावट कितें जाता सुसायड नोट बरयतात पूण आनी कोण कितें करता सो इट इज जेन्युइनली सुसायड वेदर इट वॉज स्ट्रँग्युलेशन वेदर इट वॉज तुजून आतां पाटी सुसायड न्ही कोणा लांबयतात जाल्यार आनी हँग करतात जाल्यार स्ट्रगलींग आसता वॉट कायंड ऑफ नॅचरल स्ट्रगलींग ऑर वेदर इट इज स्ट्रगलींग टू एस्केप एन एनिमी ऑल्सो तें पासून पुलीस इन्वेस्टिगेशन करतले सो वेरी प्री मॅच्युअर रायट नाव it prima facie looks like a self-cast case, but the police will still investigate that, and they'll have to get the medical reports and then come to a conclusion. येस So the SP also had visited the site now. Do you all have any idea what he had been Yes, what he has shared with me, let me be honest, it's at the preliminary stage. It would not be fair to say anything because these are confidential matters. Certain things in the state of investigation have to be kept confidential. So that's why he did postmortem. not make any statement, and post-mortem will reveal after what comes out. येस Yeah? जस्ट आता आमकां खबर कळ्ळो की आल्डोना किटला हांगासर सक्की भाव भयणां यांचो स्वताच्या घरान सध्या जीव सोंपलेलो आसा अशी गोष्ट सध्या आमच्या समोर येयलेली आसा आमी जेन्ना घटनास्थळी हांगासर पावले तेन्ना अशें कळून येयलें की ताचो जो भाव आसा ताणें स्वताचो जीव आपलो गळफास लावन सोंपल्याची गोष्ट समोर येयलेली आसा तर तेची भयण जी आसा ही दुसऱ्या रुमान मयत पडलेली आसली एक्झॅक्ट कारण कळोंक ना की दोगांचो जीव कशा तरेन सोंपलेलो आसा पळय तो सध्या घटनास्थळी जेन्ना म्हापसा पुलिशेक कळली ही गजाल जेन्ना म्हापसा पुलीस रोखडेच हांगासर घटनास्थळी पावलेले आसा तेंच्यांनी पंचनामा वगैरे सगळे केल्ले आसा सध्या घटनास्थळी तुमी म्हणीत जाल्यार म्हापशेचे PI निखिल पालेकर व त्याच प्रमाणे PSI अजय धुरी व बाबलो पर व तशेंच PSI आमचे मांद्रेकर अशे पुराय तांचो पुलिसांचो स्टाफ जो आसा सध्या घटनास्थळी पावलेलो आसा आनी त्याच प्रमाणे म्हापशेचे DYSP संदेश चोडणकर हे सुद्धा स्वता हांगासर सध्या घटनास्थळी पावलेले आसा आता पुराय डिटेल कितें आसा पळय ती दोगांचो जीव जो सोंपलेलो आसा हेचे फाटलें कारण कितें हे जाणून घेवपा खातीर सध्या आमी सध्या हांगासर पावलेले आसा जो मयत जाल्लो आसा तेजो भाव तेजें नांव जावन आसा सेबी कार्दोस म्हणून आनी तेची जी भयण आसा अशें दोगांचो हांगासर जीव सोंपलेलो आसा इतलें आमकां कळून येयलो की तेजो भाव जो आसा हेणें स्वताचो जीव जो आसा हो गळफास लावन एका रुमान सोंपयलेलो आसा आनी तर भयण जी आसा ही दुसऱ्या रुमान जी आसा ही मयत पडलेली अशी ही दोगांय सक्की भाव भयणां आसले आनी अशें आमकां कळोन येयलें DYSP कडल्यान की तेणें एक सुसायड जो नोट आसा हो एक नोटूय तेणें बरोवन दवरलेलो आसा अशें सध्या आमकां कळलेलें आसा आतां ह्या नोटाचेर तेणें कितें बरयलेलें आसा हें सध्या आमकां खबर ना आमी हेची पुराय अपडेट कितें आसा पळय ती जाणून घेवपाचो हेजेर प्रयत्न करया अशीच अपडेट तुमकां आमी परत ह्या दोगां भाव भयणी बद्दल जी मयत पडलेली आसा हांगा स्वताच्या घरान त्याच्या बद्दल दीत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे आल्डोनच्यान